उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री परवरचे आमदार रोहनबाब खंवटे, म्हापशेचे आमदार आणि गोंय विधानसभेचे उपसभापती जोसुआ डिसोजा, पार्टीचे आदले आमदार आणि पार्टीचे गोयचे IT सेलाचे कन्व्हेनर आणि लोकसभा निवडणुकीचे उत्तर गोयचे कन्व्हेनर सिद्धार्थ बाब कुंकळकर, आमचे आदले आमदार आणि भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट सेक्रेटरी आणि स्पोक्सपर्सन दयानंद सोपटे, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिशदेक हार्दिक स्वागत करता। इलेक्शन 7 मेक आणि आज 1 तारीख आमचे कडेन 4 दीस प्रचार बाकी आसा आणि प्रचाराचे 2 फेरी आमच्यो ऑलमोस्ट दोन्ही मतदारसंघा भितर उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा भितर पूर्ण जाल्ल्यो आसा। आमचे उमेदवार सगळ्या मतदारसंघा भितर वचून आयले आणि भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आमदार मंत्री आपापल्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन डोर टू डोर कॅम्पेन आसत, पर्सनली मेळप आसत, उमेदवाराक घेवन फिरप आसत, अशा पद्धतीचा प्रचार सगळ्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्ण केल्लो आसा। आम्ही NDA म्हणून निवडणूक लढयतात त्यामुळे आमचे पार्टनर MGPचे आमचे आमदार तसेच आमचे इंडिपेंडंट आमदार हे सुद्धा सगळ्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन प्रचार फुडें व्हरत आसात। आता शेवटचो टप्पो हाच्या भितर आमी वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यो बारीक बारीक कॉर्नर सभा, कांय जाग्या भितर पब्लीक मिटींग अशा पद्धतीचो प्रचार हो शेवटच्या टप्प्यान आमी फुडें व्हरत आसात। आमचे मुख्यमंत्री गोंयभर वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर फिरतात, आज ते दक्षिणेक आसात आणि हे सगळें करता आसतना एक बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स सबंद गोंयभर आमकां मेळत आसा। वेगवेगळे पळयता पदयात्रा आसत, मार्केटांनी फिरप आसत, अशा पद्धतीचो प्रचार सगळे कडेन सुरू आसा। आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांची सभा ही दक्षिण गोंयाक लागून 27 तारखेर जाली आणि एक प्रचंड असो त्या सभेक भरपूर अशे संख्येन मोठ्या संख्येन लोक आयले आणि एक बरें वातावरण त्या सभेच्या निमित्तान जाल्लें आसा। आमी काल आमचे NDA अलायन्स MGP आणि अपक्ष तांची एक मिटींग आमी केली आणि मागीर प्रेस कॉन्फरन्स जॉयंटली काल जाल्ली आसा। त्यामुळे वेगवेगळ्या भागा भितर ज्या भागा भितर MGP निवडणूक लढयली त्यांच्या नेत्यांनी सगळ्यांक अपील केल्लें आसा की तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही उमेदवार जे आसात तांकां निवडून हाडपाक लागून प्रयत्न करचे आणि ताका लागून काम करचे। आमी आज पत्रकार परिशद घेतात कारण आमी परवा म्हणजे बेरेस्ता शुक्रार दीस उत्तर गोंयची जाहीर सभा ही म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पलच्या समोर बस स्टँड आसा थंय जातली आणि ती सभा एड्रेस करपाक आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजी हे येवपाचे आसात। सभा सांजी 5 वरांचेर जातली आणि उत्तर गोंयचे सगळे कारण आमी दक्षिणेची जी सभा जाल्ली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींची त्या सभेक आमी केवळ दक्षिण गोंयच्याच सगळ्या लोकांक आपयले, बरेच जाण उत्तरेंतले स्वताहून गेले पण ह्या सभेक आमी कॉन्सन्ट्रेट करतात उत्तर गोंयचे 20 मतदारसंघातले आणि एक मोठी सभा ही आमी म्हापशा हांगासर करपाची आसा आणि ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक अपील करता की मोठ्या संख्येन तांच्यांनी अमित भाई शहाजींच्या जी मिटींग पब्लीक रॅली जातली त्या रॅलीक सगळ्यांनी उपस्थित रावचे कारण अमित भाई शहाजी हे महाराष्ट्राची सभा करून त्यानंतर ते गोंयांत येवपाचे आसा आणि म्हणून ही आज आमी तुमकां सगळ्यांक हांगाल्यान अपील करता की सगळे कार्यकर्ते वेलविशर हांच्यांनी मोठ्या संख्येन त्या पब्लीक रॅलीक उपस्थित रावचे। फाल्यां आमी आमच्या मॅनिफेस्टो जो आसा कारण केंद्राचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी रिलीज जाल्लो आसा आणि फाल्यां आमी गोंयचो मॅनिफेस्टो सकाळी रिलीज करपाचे आसा। आमचो मॅनिफेस्टो केंद्रांतलो ते दीस जालो आणि त्यानंतर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी गोंयांत आयले आणि तांच्यांनी पब्लीक रॅली भितर एक अनाउन्समेंट केली की आयुष्यमान भारत स्कीम जी आसा कारण अबाव 70 इयर्स तांकां इन्शुरन्स स्कीम ना आणि त्यामुळे 70 इयर्स एंड अबाव जे आसात तांकां लागून अप टू 5 लाख पर्यंत इन्शुरन्स स्कीम ही आयुष्यमान भारतच्या माध्यमांतल्यान दिली गेली वयतली आणि त्यामुळे तेचे अनाउन्समेंट केलें आणि ताचोय फायदो मध्यमवर्गीय आणि खास करून अबाव 70 इयर्स एज आसा त्या सगळ्यांक मेळपाचो आसा आणि म्हणून म्हाका दिसता की एक वाटेनच्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार
बऱ्या तरेन प्रचार चालू आसा, बरो रिस्पॉन्स पब्लिकेचो आसा. आनी दुसऱ्या वाटेंतल्यान कांय जे काँग्रेसचे एनडीएचे जे कॅन्डिडेट आसा उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा तांकां वेळ ना, कारण तेंचे कडेन टायम भरपूर आसा. आनी त्यामुळे पेपराच्या माध्यमांतल्यान आसत, प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान आसत, भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांचेर आरोप आनी प्रत्यारोप करप तेंचे सुरू आसा. हांव पळयतालो की उत्तर गोंयचो उमेदवार जो आसा पयर केन्ना तरी तेजी मुलाखत पळयतालो आनी त्या मुलाखतीन ताणें सांगलें की आपण कॉलेज चलयतना कोणें जाणटेन म्हणटा कोंबडी दिली आपल्याक, ते कोंबडेची पावणी केली, म्हणजे कितें नाहक कशें कितें तातूंतल्यान कॉलेज चलयली. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे, कारण थोड्या जाणांक कशें आसा की स्टोरी करपाक खूब आवडटा आनी त्यामुळे ते स्टोरी करतात, कारण तांकां वेळ भरपूर आसा. आमकां वेळ ना आनी आमचे उमेदवार उलयतात कमी पूण काम करतात, लोकांक मेळटात. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय उमेदवारांचेर गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा. आमचे एनडीएचे 2014 पासून ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचें काम फुडें व्हरता आसतना केवळ देश फुडें वचचो व देश जगात नंबर 1 जावचो म्हणून काम करत आसा. आनी त्यामुळे देशांतल्या जनतेक पूर्णपणे त्यांच्या नेतृत्वाचेर विश्वास आसा, त्यांच्या लिडरशिपीचेर विश्वास आसा, त्यांच्यानी जी विकसीत भारताची संकल्पना दवरल्या तेचेर विश्वास आसा. आनी त्यामुळे सगळी जनता भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा कडल्यान उबी रावतली आनी 7 मेक मोठ्या मताधिक्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार ज्या तरेन देशभर उमेदवार निवडून येतले 400+ आनी त्यामुळे 400+ भितर भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास रेड्डी हे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले इतलो पूर्ण म्हाका विश्वास आसा. हाच्या पयलीं वेगवेगळे जे एसोसिएशन आसात तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. स्वता इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशन जे आसा तांच्यांनी पूर्ण भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांक आपलो सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. रिपब्लीक पार्टी ऑफ इंडिया आठवले ग्रुप तांच्यांनी आपले ऑफिशियल लेटर आमच्या दोनूय उमेदवारांक सपोर्ट करपाचें लेटर दिल्लें आसा. आज आमचे ऑल इंडिया राष्ट्रीय बंजारा परिशद जे आसा त्यांचे राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी आतां हांगा येतले आनी ते आपले सपोर्ट बंजारा समाज जे गोंया भितर रावतात तांचोय सपोर्ट ते आमकां डिक्लेअर करपाचे आसात. आनी त्यामुळे सगळ्या स्तरांतल्यान विविध हातूंतल्यान प्रोफेशनल आसतले, विविध हाचे आसतले, बिजनसमॅन आसतले, सगळ्याच जाणांचो सपोर्ट भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवारांक बऱ्या तरेन मेळत आसा. आमी ज्या वेळाचेर डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचे सगळ्या आमदारांनी, कारण आपल्या निवडणुकीक जशें काम करतात तशेंच सगळे आमदार ज्या भागाचेर आमदार ना त्या तांचे प्रमुख आमचे जे नेते आसात ते पूर्णपणे स्वताची निवडणूक आसा अशा पद्दतीन ते स्वता वावुरतात. काल हांवें दक्षिणेक आशिल्लो म्हणजे हांव पयलीं काणकोण आनी मागीर कुडचड्यार दिसाक आमचे निलेश बाब काब्राल म्हणटाले की दिसाक 6 ते कॉर्नर सभा करतात सांजी, म्हणजे दिसभर फिरपाचें. आमचे आतां रोल आसात, आमचे केदार बाब आतांच आयले हांगासर, आमचे दयानंद सोपटे आसतले किंवा जोस्वा, हे सगळेच जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्णपणे काम करतात. हांवें हांगा आसा म्हणून हेंची नांवां घेतिल्लीं आसा पूण पूर्णपणे सगळे जाण प्रत्येक जाण, कारण इतले सकयल पर्यंत वचून म्हाका दिसता लोकसभेक पयल्या वेळाचेर आमदार जे आसात किंवा प्रमुख जे कार्यकर्ते आसात ते स्वता डोर टू डोर कॅम्पेन करतात. घरा इतली गरमी आसून सुद्दां आज हांव सकाळीं पेडणे आशिल्लो तेवढा हांवें पळयलां की इतली गरमी आसा तेन्ना फिरतना आमचे असंख्य कार्यकर्ते प्रवीण बाब आल्लेकरूय बरोबर आशिल्ले आनी त्यामुळे पूर्णपणे सगळ्यांनी स्वताक झोकून दिल्ले आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आमी जे मताधिक्य जे म्हणटात मॅक्झिमम मतांतर निवडून येवं जाय आनी त्याचें प्लॅनिंग म्हाका दिसता 100% आमी सक्सेसफूल करपाक शकतले. कारण बूथ पासून स्टेट पर्यंतचो कार्यकर्तो स्वताच्या निवडणुकीक उबो रावता अशा पद्दतीचें काम सगळ्यांनी करतात. आनी येणारे 6 तारीख पर्यंत 7 तारीख निवडणूक जातली, 6 तारीख पर्यंत सगळेच जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर 100% आमकां यश दिवपाक पावता. आमी सभा दिसाळेक भितर आनी आमी भायर खुर्च्यो LED हे घालतले आनी त्यामुळे म्हज्या हिशोबान 20 ते 25 इतली वेवस्था आमी ते करतले. कारण कितें जाता की भायर ते बिकॉज ऑफ तांची सेक्युरिटी आमकां ते भायर परमिशन दिना, त्यामुळे ते भितर करचें पडटा. पूण आमी भायर आमी सगळें क्लीन करून ते LED स्क्रिनी वगैरे घालप आनी 20,000+ संख्या आमचे
मतदारांची पहिल्या 2 टप्प्यात कमी झाली टक्केवारी पक्षात ताकद कशी दिसता खंयची ती कारण आम्ही ज्या तरेन उलयता ताका लक्षांत आयलें कारण गरमी आसल्या कारणान बरेच लोक भायर सरनात पूण जे मतदान जाल्लें आसा तातूंतल्यान बहुसंख्य मतदान कारण जाता कशें की भारतीय जनता पार्टीचे लोक जे आसात कार्यकर्ते सदतीत आसा आतां तुवें जर हांगले काँग्रेसचे जर विचारले जाल्यार उत्तर गोंया भितर काँग्रेसचो अध्यक्ष खंयच्या मतदार कोणाकूच खबर ना. आतां म्हापशां जर कोणाक विचारलें जोसवाक सुद्दां खबर आसना की कोण काँग्रेसचो अध्यक्ष पूण भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष कोण म्हणल्यार सगळें ताका आमकां खबर आसतली पण बाकीच्या लोकांक खबर आसा की बीजेपीचो अध्यक्ष त्या मतदारसंघात कोण जावन कारण ते सदतीत काम करता केवळ निवडणुकीत काम करता अशें न्ही आनी त्यामुळे आमच्या कार्यकर्त्या लोकांक निवडून हाडटले त्यामुळे आमचें प्लॅनिंग आसा की गोंया भितर 70% प्लस मतदान करून घेवपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा आनी त्यामुळे आमी हे जे मतदान जे येतलें ते सगळे मतदान भारतीय जनता पार्टी आमचे लोक 50 प्रमुख पर्यंत आमी जबाबदारी दिल्ली आसा. पयल्या वेळाचेर आमी इतले डिटेल सकयल गेले आनी प्रत्येक जण आपली पेज घेवन वर्सान घेवन भोंवता इतले पर्यंत सगळ्याक जाणांक उत्सुकता आसा आनी ताका लागून हांव पूर्णपणे सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पार्टीची आतां 2 फेजची निवडणूक जाली ताच्या भितर भारतीय जनता पार्टीक बऱ्या तरेन मतदान जाल्लें आसा आनी गोंयांत सुद्दां दोनूय उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले. दोन फेजींनी इलेक्शन जाल्या पळय खूब कमी जाला आमी हय तातूंतल्यान तेंच सांगलें की जे मतदान जालें कारण जाता कशें की काँग्रेसी कडेन मुळूच ना न्ही लोकांक ते एनडीए अलायन्साचे ते कितें म्हूण करले कारण पळय ते कितें म्हणटा प्रायम मिनिस्टर कोण आमी ठरवना म्हणटा वर्साक एक प्रायम मिनिस्टर जातकच कितें परिस्थिती जाल्या ती आमी 1996 to 98 पर्यंत अनुभवल्या. तुका आतां जर हांवें विचारलें तूं पत्रकार एक्चुअली पण तुका सुद्दां कळचें ना कोण पंतप्रधान जाले पयर कोण तरी सांगलो देवे गौडा जालो चंद्रशेखर जालो आनी इंद्र कुमार गुजराल आमकांच कळना न्ही रे आमी राजकारणान आसून त्यामुळे दर वर्साक जर बदलले जाल्यार देशाची परिस्थिती कितें जातली. तूं गेल्या 2014 पासून पळय 14 देश आमचो 11व्या नंबराचेर आशिल्लो इकॉनॉमिकली आतां आमचो देश पावलो 5व्या नंबरार कित्याक लागून बिकॉज ऑफ स्थिरता फॉरेन पॉलिसी ज्यो नरेंद्र मोदीजीन केल्यो आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केलो फॉरेन पॉलिसी भितर हें केलें आनी हें करतना सेल्फ इंट्रस्ट दवरुना न्ही फाल्यां कितें डिलींग केलें जाल्यार म्हाका कितें मेळटलें हें पळोवना आनी ताका लागून देश जेन्ना लिडर जेन्ना बरो आसता पळय तेन्ना बाकीच्यांक सुद्दां सगळ्यांक सांबाळून काम करचें पडटा आनी म्हणून फ्रॉम 2014 टील डेट तूं एक तरी आरोप कोणाचेर जाल्यार सांगचो तुवें आनी म्हणून कितें जाता ताका लागून इकॉनॉमिकली जर आमकां बरें जावं जाल्यार लोकांक कळटा कारण आमी उलयना न्ही इकॉनॉमिस्ट जे आसात ते उलयतात आमी म्हणटा 2027 पण ते सांगतात की 25 पर्यंत देश 3rd लार्जेस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जातलो. सर ते तेंच्यांनी तशें म्हणूंक ना की एवरी इयर न्यू प्रायम मिनिस्टर कोण एलिगेशन तुमचे ते कोण प्रायम मिनिस्टर तांचो तूं म्हाका अनाउन्स करूंक ना तेंच्यांनी ती तर व्हडली भानगड जाल्यार कशें की स्थिरता आनी कोणाक कशें करप म्हणून कशें आसता पळय प्रत्येक पार्टीचे हे वेगवेगळे आसता अशा पद्दतीचे 2000 ज्या वेळाचेर काँग्रेस म्हणटकच जनता दल सगळे मिक्स जाले आनी केली चडीच तिकूना न्ही ते कारण प्रत्येकाचे हे वेगळे आसता विजन न्ही 2.5 वर्सांनी बदलले न्ही ते मदींच मोरारजी जालो दुसरो जालो गेले न्ही ते त्यामुळे हांगा कशें जाता हे सगळे एकत्र कित्याक आयल्या हेंचें एक विजन आसा काय कितें ऑल दे आर रिजनल पार्टीज समाजवादी पार्टीचें एक आसतलें आम आदमी पार्टी दुसरें आसतलें काँग्रेस तिसरो आसतलो आनी कोण चवथो आसतलो शिवसेना आनी कितें म्हणटली काँग्रेस ती INC घड्याळाची पार्टी आनी कितें सांगतली हे कितें आसा आमचें नेतृत्व करणाऱ्या मनशा कडेन विजन आसा आनी गेल्या 2014 पासून आतां पर्यंत तेणें करून दाखयलें न्ही हें समोर आसा न्ही 2014 केवळ इंटरनॅशनल लेवलचें डेव्हलपमेंट केलें हातूंय वचना मनशाचो डेव्हलपमेंट केलो आनी म्हणून तुवें जर पळयलें आसत बाय 2020 टील हे कोवीड हे पर्यंत ह्या देशा भितर BPL रेशो कितलो आशिल्लो 22%. आज 25 कोटी लोक अबोव पॉवर्टी लायन आयले बिकॉज ऑफ द स्किम्स. काल ती अजय ती तेंची कोण लांबा म्हणून हांवें पळयलें राष्ट्रीय अध्यक्षा कोण लांबा म्हणटाली संविधानाचेर कितें तरी आमी बरें संविधान हें माननात तेंचो उमेदवार जर सांगता की हें संविधान आमचें लादलें म्हणून म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान लादलें म्हणटात म्हणजे आनी पळय म्हणटा भारत देशान जें संविधान आसा तें संविधान आमच्या गोंयान एक्सेप्ट केलें आनी म्हणून आमी लिबरेट जातकच भितर गेले म्हणजे तें आमचें लादलें म्हणप हें कित्याचें तूं तुज्या स्वताच्या पंतप्रधानाचो अपमान करता काय कितें बाबासाहेब आंबेडकराचो तूं अपमान करता काय कितें संविधानाचेर हांकां उलोवपाचो अधिकार आसा हो जर अधिकार आशिल्लो तिणें पयलीं सांगूंक जाय जाल्यार ताका विचारपाक जाय तूं कितें उलयता काय लादलें म्हणजे कितें तर म्हणजे आमच्या फ्रिडम फायटराचो अपमान न्ही हो ज्यांच्यांनी आपलो सबंद देह त्याग केलो न्ही सगळ्यांनी आपल्या देहाचें बलिदान दिलें तेंचो अपमान हो आनी ही काल संविधान आमी बदल भारतीय जनता पार्टी संविधान बदलपाक जाय सगळ्यांना आमी राष्ट्रपती आशिल्ले जर कोण आसा ते भारतीय जनता पार्टी
आम्ही पार्टी सगळ्यांक म्हणटात भारत देश आमचो प्रथम, मागीर पार्टी, मागीर आमी स्वता। आनी हेंचे विशय वेगळोच आसा न्ही। आनी त्या वेळार हे जे लोक उलयता तांकां विचार, कारण रमाकांत खरो कायदे मंत्री आसलो, ताका तरी विचार पडपाक जाय आसलो की बाबा तेणेन आपल्या त्या कॅन्डिडेटान कितें उलयलें, तेणें बाबा तुवें उलयलें तें बरोबर न्हू अशें तरी म्हणलें ताणें, म्हणून न्ही तो म्हापसा अर्बनचे खबरी उलयता ते करत, म्हापसा अर्बनचे हें केलें कोणें, तूं चेअरमॅन आशिल्लो, तुका लोन सँक्शनीचो अधिकार तुका आशिल्लो, आनी त्या वेळार तूं सगळ्यांक नाका तांकां लोनां दितलो आनी ते रिकवरी जायना म्हणून सरकारान मदत करचे मनोहर पर्रीकराचेर तूं नाकाल्ले आरोप करता। म्हाका एक सांगपाक कितें आयलो तो, तूं EDCच्या तेन्ना हांव चेअरमॅन आशिल्लो, म्हणजे तुका कित्याक जेवप, हांवें डायरेक्ट विचारलें ताका, तुवें जेन्ना लोनां दिल्लीं लोकांक तेन्ना तुवें म्हाका विचारून दिल्ली, तुवें लोन जर दिवपाची जर तुका अधिकार आसा जाल्यार रिकवरी करपाचो अधिकार तुवें करूंक जाय। मनोहर पर्रीकराचेर तूं आरोप कित्याक करता आयज? कारण ताचे कडेन मुद्दे ना। आनी हांव सांगता न्ही की एखाद्या मनशाक हांकां सुद्दां सगळ्यांक आतां आफोन हाडूंक वेळ ना, भोंवताले दनपारचे, म्हाका आतां परत भोंवपाक वचूं, हांव टायर उलोवपाक जायना म्हणजे परत आतां भोंवपाक जाय, आमकां वेळ ना न्ही रे, हांकां वेळूच वेळ आसा। म्हणून हांवें आज सकाळी फोटो पळयला, खंय तरी उदीक पितना ताळ्यातले खंय तरी हरवळ्यांतल्यान वचून उदक पिता, कारण टायम आसा न्ही रे, आमकां टायम ना। आनी त्या वेळार उगीच नाकाल्ले आरोप करचे न्ही। गोंयच्या लोकांक पूर्ण खबर आसा, भारतीय जनता पार्टीचें विजन खबर आसा, आनी ह्या देशाचें नेतृत्व करपी नरेंद्र मोदीजी तेंचेर ह्या देशाच्या लोकांचो विश्वास आसा, गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा, आनी ताका लागून पूर्णपणे गोंयची जनता भारतीय जनता पार्टीच्या फाटीर उबी रावतली। हाच्या पयलीं जे स्थानीक तांच्यानी कांय मुद्दे जे मॅनिफेस्टोन बरयल्या तातूंतले बरेचशे मुद्दे मुख्यमंत्र्यान कंप्लीटूय केल्ले आसा, पूण हेच मुद्दे घेवन हेच लोक जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीचेरूय आरोप करताले। निवडणूक जातकच रिजल्ट लक्षांत आयलो, आमी दोनूय भागा भितर हांगा आमी 25 आज आमचे 50 जवळ जवळ 39 लोक आमचे बरोबर आसात जिल्हा पंचायत, ह्याच मुद्दे घेवन गेल्ले। विधानसभेच्या निवडणुकीक हेच करताले ते, आमकां पयलीं दिसतालें की कितें जातलें, म्हणून आमी जेन्ना सगळे फिरतकच लक्षांत आयलें की भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे निवडून येतली। आनी ताका लागून आजूय तुका सांगता 40 मतदारसंघां ऑलमोस्ट 2दा तरी फिरला आसतलो। आज आमी जें सांगतात पळय, उत्तर गोंया भितर 1 लाख प्लस आनी दक्षिणेक 50,000 प्लस लिटर आमी निवडयता, बरो न्हू? Sir, we agree that BJP has been campaigning very aggressively and have working very hard on the ground, leaving nothing to chance. Now, yesterday we heard that you met ex-CM Parshekar. What transpired in that meeting? एक गोष्ट आसा पळय, म्हजो एज अ स्टेट प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी म्हजी जबाबदारी प्रत्येका कडेन वचून मत मागप, ताका सपोर्ट दिल्लो करून। म्हाका वेळ मेळ्ळो हांव तुजे कडेन सुद्दां येतलो की तुवें म्हाका मदत करची म्हणून, कारण हांव मागता मदत। आतां मदत मागतकच दिवप काय न दिवप हें तुवें ठरोवपाचें, हांव काय फोर्स करपाक शकना। पूण म्हजो पार्टीचो एक्स कलीग, आमचो पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, पार्टीचो आदलो मुख्यमंत्री, ह्या नात्यान हांव पूर्णपणे तांचे कडेन मदत पार्टीक तुवें आमकां आमचे बरोबर रावचो म्हणून मुद्दम सांगपाक गेल्लो आसा। फायनली डिसिजन हें तांचें आसा, आय कॅनॉट म्हळ्यार फोर्स करपाक शकना डिसिजनाचेर, पण आमी बऱ्या तरेन आमचें उलोवप जालें आनी त्यामुळे डिसिजन हें तांचेर आसा, ताचेर हांव आय ऑलवेज रिस्पेक्ट यू। कंडिशन कितें दवरला मदीं लास्ट म्हणजे फुडले इलेक्शन जातले ह्याच्या भितर टिकेट दिवची अशें कितें येयल्लो बातम्यो? ना तशें आतां पळया, फायनली कितें जाता, इनडोर जें आमचें कितें डिस्कशन जाता तें हांव डिस्क्लोज करपाक शकना, बट आय ऑलवेज रिस्पेक्ट हिम। आमचो सिनियर पार्टीचो लिडर आशिल्लो तो हांव रिस्पेक्ट हिम, त्यामुळे म्हाका भितर कांय ना। म्हाका परत वेळ मेळ्ळो जाल्यार परतूय वचूं शकता, पूण म्हाका वेळ मेळूं जाय, कारण हांव तेन्ना रातचो खूब लेट पाविल्लो तांचे कडेन। त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन वतलो, हांव खूब जाणां कडेन वचून मेळटा, टायम मेळटा तसो मेळटा की हांव रिक्वेस्ट करता की तुमचो आमकां समर्थन आसचें। So there is one huge scandal that is going around in the nation, where this sex scandal involving Prajwal Revana. Will this have effect on the BJP's prospects in the remaining phase of the election? एक गोष्ट आसा, तो म्हज्या पार्टीचो न्ही, यू मे बी अवर But he's your alliance partner. The Prime Minister has campaigned for him. अलायन्स पार्टनराच्या हातूंतल्यान, कारण तांच्यानी ताका काडूनय उडयलो, वेगळी गोष्ट। आनी त्यामुळे भारतीय कशें जाता, निवडणूक ही प्रत्येक मुद्द्याचेर वेगवेगळ्या मुद्द्याचेर ठरता, आनी एखादी निवडणूक हो जो विशय आसा पळय, ही निवडणूक आसा ही राष्ट्रीय पातळीवयली निवडणूक आसा। देशाचें भवितव्य कशें वतलें, भारत देशाचें आमी जें म्हणटात की विकसीत भारत, तें हें कशें वतलें हाचेर ही निवडणूक आसा। आनी त्यामुळे म्हज्या घराकडेन रस्तो जावना, बाकीचे आनीक बारीकचे हे विशय हांव निग्लेक्ट करता अशें म्हणना, पूण अशा विशयांचो वेगवेगळे, कारण तो त्या मतदारसंघात कितें प्रभाव पडूंक शकता, पण बाकी कडेन जो व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो अशें म्हाका दिसता।
So the entire leadership of BJP in Karnataka knew about this sex scandal about this particular employee. Despite of that, how that BJP agreed for that candidate? आता म्हणे कशा तू जर बारीक विषय केले जाल्यार देशभरापर वेगवेगळे आता हांव दुसऱ्यांचेरूय म्हजो मुद्दो कितें आसा म्हजो मुद्दो आसा की गोंयच्या निवडणुकीच्या 2 विशयाच्या संदर्भात आनी हें करता आसतना अमित भाई शहाजीच्या मिटिंगेच्या संदर्भात आता तशें जर केलें आसत जाल्यार बाकीच्या भागा भितरले एंड बाकी तेंच्याय कांय उमेदवारा विशीं वेगवेगळे आसा आमकां खबर आसना आनी सेकंड थींग तो जो हे आशिल्लो तो विशय त्या संदर्भात इमिजिएटली तेंच्या पार्टी निर्णय ताका काडलो आनी तातूंतल्यान तेची डिटेल कितें आनी कितें हातूंत वचना पूण म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा की आमच्या गोंया भितर ह्या विशयाचेर कांय परिणाम जावचो ना कारण आमच्या पार्टीक लागना आमी जे आसात ते आमचे 2 उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक आनी पल्लवी देंपो ह्या विशयाक खंय तो रिलेट विशय आहा. So BJP has been priding on Nari Shakti, Beti Bachao. 100% and I am firm on that. आजूय हांव तुका सांगता हेच्या पयलीं एम्पॉवरमेंट महिला सशक्तीकरण ही आमी भाशणां आयकताले फ्रॉम 2014 टील डेट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे केंद्राक केल्लें आसा पळय महिलेच्या संदर्भात अत्यंत मॅक्झिमम स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसत आमकां हांगा व्हडलो तुजो हें दिसना पण खऱ्या अर्थात महिला सशक्तीकरण जर केन्ना जाल्लें आसत जाल्यार ड्युरींग भारतीय जनता पार्टीच्या 2014 ते आतापर्यंत जें काम केलां महिलेक जे त्रास जाताले आमी पळयताले की टॉयलेटाच्या संदर्भात विशय जर असो आसत आमी म्हणटाले की भारत स्वच्छता अभियानाचो नारो तेणें सुरवातीक जेन्ना लाल किल्ल्याचेर उलयलो पण कितें उलयताले म्हणून झाडू मारपाक सांगताले म्हणून ताचो परिणाम आज पळय आज तूं जेन्ना एखाद्या टुराक वयतालो पळय गाडी जर वाटेर थांबयली आनी परत गाडयेन बसतालो पळय तेन्ना तो ड्रायव्हर सांगतालो पांय सांबाळून भितर सर म्हणून पांयाक कितें लागत तें कळनासलें पण आज ती परिस्थिती येवन सगळ्या भागा भितर टॉयलेट उबे जाले प्रत्येक महिलेक रावपाक लागून घराचो विशय जालो प्रधानमंत्र्यान पयरूच सांगलें की येणाऱ्या हातूंतल्या भितर जे जेंच्या एखादें घर नसत जाल्यार ते घराचो वेवस्था आसा ती करपाची हें आसूं जाय आनी त्यामुळे महिला ह्या हातूंतल्यान हें आयुश्यमान भारत आसत दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना आसत हाचो परिणाम कितें जालो हाचो फायदो महिलेचेर कारण घरान जेन्ना महिला आसता पळय घरान एखादो जर मनीस बरो ना जालो आसत जाल्यार लोन काडचें पडटा आनी तें लोन काडटकच तें टेन्शन कोणाचेर येता तें महिलेचेर येता सशक्त जाली न्ही ती आनी म्हणून 33% रिजर्वेशन केलें ही रिजर्वेशनाक इम्प्लिमेंट करपाक आनीक 2 वर्सां लागतलीं काँग्रेस आरोप करपाची आसली जर करून नासलें जाल्यार पण प्रधानमंत्र्यान सांगलें की केन्ना इम्प्लिमेंट जाता तो लॉ जाता तेन्ना जावनी पण आमी इम्प्लिमेंट करूं जाय देशभरांतल्या सगळ्या स्टेटींनी तांच्यांनी महिला उमेदवार दिले आमकां दक्षिणेक महिला उमेदवार दिले महिलांचो सन्मान आसा तो आज महिला सशक्त जाली आनी ज्या वेळाचेर ती सशक्त जाली पळय त्या वेळाचेर ते बील अपोज करपाक एकाय पॉलिटिकल पार्टीक हें जालें ना सगळ्यांक भितरल्यान नाका आसलें पण ते उलोवपाक शकले ना कारण ते प्रचाराक केलेले महिला तांकां वगीर रावचे ना तांकां खबर आशिल्ली आनी म्हणून खऱ्या अर्थान आमी अजुनूय फॉर्म आसात महिला सशक्तीकरण सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांक विचार हाच्या पयलीं तांकां विवो ग्रुपाक पयशे मेळटाले काय म्हणून कॉर्पस फंड दितात आनी त्यामुळे महिलेक सशक्त केली वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मुद्रा लोन आसताले आज खंय महिला ना रे आमची दोतोरा पासून इंजिनियर पायलट रिक्षा चलोवपी ड्रायव्हर पेट्रोल घालपी महिला प्रेसाक पळय आमच्यो 2 भयणी आसात हांगासर खंय ना महिला ती सांगता सायंटिस्ट आसतली आदोगाद आसतली चार्टर्ड अकाउंटंट आसतली सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे महिला एम्पोर्ट जाली ती आतां फाटीं उरूं ना महिला खूब फुडें पाविल्ली आसा आनी तेव्हा फर्म म्हणजे हांव त्या हेचें जस्टिफिकेशन करना तें जावं जायना चिंताजनक खबर आसा ती आनी त्यामुळे ते तेंच्या पार्टीचो विशय आसा तो तेंच्यानी ताका भायरूय उडयलो आसतलो पण तो आनी त्यामुळे इट इज नॉट हे म्हज्या पार्टीचें त्यामुळे महिला सशक्त जाल्ली आसा त्यामुळे महिलांचो भारतीय जनता पार्टीची सगळ्यांत व्हडली ताकद जर कोण आसा जाल्यार महिला आसा मॅक्झिमम तूं येवन सावथ गोंयांत किंवा खंय वतानी आमचे पळय महिला मिटिंगेक जास्त महिला आसतात महिलांक पूर्ण खबर आसा भारतीय जनता पार्टी ही एकच मेव पार्टी आसा एक केवळ फटयतात म्हणून जशी काँग्रेसचो नारो आहलो गरिबी हटाव शेवट पर्यंत गरिबी हटोवना प्रत्येक वर्सा लोकांक दिसलें फुडल्या वर्सा मतां मरे गरिबी खंय तरी कमी जातली पूण जावना आमी नारो दिना प्रत्यक्ष करतात सर मतदानाक अवघे 6 दीस उरलेले आसा तुम्ही आता सांगले की मोठ्या प्रमाणात सगळे कडेन प्रचार चाललेलो आसा अशे परिस्थितीत एक मतदारांमध्ये अथवा विरोधकूय आज प्रचार करतात की भावून गेल्या 5 वर्सांनी कांयच करूंक ना हो कितपत फरक पडू शकता लोक जे उलयतात ते भावून पुस्तक रुपी ते हे केल्लें आसा आनी सेकंड थींग गेली 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा इनडायरेक्ट डायरेक्ट एखादें मोपा इंडस्ट्रियल एअरपोर्ट सेंट्रल प्रोजेक्ट तो
भाऊचो रोल आसात भितर न्ही. आयुष हॉस्पिटल जालें, भाऊचो रोल आसा. मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल जालें, भाऊचो रोल आसा. त्यामुळे वंदे भारताची ट्रेन सुरवात जाली, भाऊचो रोल आसा. आमी हांगा एक्सपोजिशन आसा लागून ती आतां डेव्हलपमेंट वर्काक आमी पंतप्रधानान हें केलें, फावंडेशन स्टोन घाला ऑनलायन वर्च्युअली, थंय आज डेव्हलपमेंट जातलो. आनी तेच्या भायर तेचो MP माध्यमांतल्यान MPLAD स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी बऱ्योचश्यो स्किमी केल्यो. ते बुकलेटूय तांच्यांनी केल्लें आसा. जे उमेदवार हांगा जे दक्षिण उत्तरेक जे आसात ते तेंचेर जे आरोप करतात, ते 96 खासदार आशिल्ले, तेंच्यांनी आपल्या फंडाचो कितलो उपयोग केलो. तेंचे उरिल्ले पयशे आमचे आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी बाब नायक हांच्यांनी सगळ्या लोकांक एम्ब्युलन्सी दिवन उडयले त्या वेळाचेर. तेंचे पयशे ते उरलेले, ते आपलो MPLAD स्किमीचे पयशे खर्च करपाक शकले. आनी दुसऱ्याचेर आरोप करपाक सामकें इजी आसा. त्यामुळे एक दुसऱ्याचेर आरोप करतना दुसरी पट आपल्यारूय येता हे तांच्यांनी लक्षात दवरचें. थँक्यू व्हेरी मच.